like, subscribe, and get notified. Area around the new Bicholim bypass seems to have reduced the traffic pressure in Bicholim town. But the people are suffering since a huge pile of garbage has been dumped on the lower side of the Vatadeo bypass, including clothes, food waste, napkins, diapers, etc. Karapur Sarwan Panchayat is working to collect garbage on a large scale, but in this Vatadeo area, due to the start of the Sankhali Mapusa bypass and indiscipline by locals, the bypass has become a dump yard. आजकाल आमच्या गोंयान गार्बेजचो इश्यू चड वाडला आणि जायते सरकारूय आमकां इतको सपोर्ट करता तरी लोक कचरो आहा ते आपल्या घराचो काडून भायर उडयता. तर आयज तुमी हांगा पळोवंक शकता वाटेर बायपास रोड कितको कचरो लोकांनी उडयला. तशें की गाड्यांनी येता आनी कचरो भायर उडयता. आमी एक रिक्वेस्ट करता लोकांक की आपलो जाता तो कचरो एकठांय करपाचे आनी पंचायत आसूं म्युनिसिपालिटी आसूं तांकां तुमी दिवचे. तशें की आमचे पंचायतान बीन हेजी सगळी समस्या म्हणजे हेजे गाडयो दवरला सगळे दवरलेले आहा पूण तरी लोक काडून आपलो कचरो उडोवपाचे हांगा प्रयत्न करता. ही सगळी बिमारी हे दुयेंस जाता लोकांक आजकाल इतके प्रॉब्लेम जाता. लोक जोर येता हे येता पूण लोकांक आजून समजना म्हणटा की हे कित्याक जाता. जे आमी हळशीकपणा करता आपले सरावंडींग एरिया कितको पळय हांगा तुमी पळोवंक शकता. हांगा चडशे जानवर नासले कुत्रे वाडपाक लागले सगळे कित्याक जे तुमी ते जाग्यार घाण करता त्या जाग्यार जानवर येतलेच आनी कुत्र्याचे बीन तुमकां खबर आसा चड वाडलेले आहा आमच्या हितून वाड्यान आसूं खंय आसूं. तर हांव आतां आनी हेज्यान ती प्लास्टीक आसता आनी कितें कॅमिकल्स आसता लोक पॅम्पर्स आसता हे सगळे दुयेंस जावपाचें कारण म्हणटा हांव. आनी लोकांक सामको एक रिक्वेस्ट करता तुमचो घर कसो तुमी निवळ दवरता तशीच आपलो गांव बीन नितळ दवरूंक जाय. गांवांत न्हू आनी भायर तुमकां कोण लोक दिसता तांकांय तुमी सांगूंक जाय की बाबा हे तुमी जे करता लोक उडयता कचरो आपलो घराचो ते बरें न्हू. आजकाल लोक शिकलेले आहा पूण तांकां तें कळना. आपूण आपलो घराचो कचरो काडून कशें कितें उडयता म्हाका काय कळना हे. पूण म्हाजी एक कुळकुळीत विनंती आहे लोकांक की तुमी हे गार्बेजार लोक पळय पंचायत आनी आमदार आसूं या CM आसूं हे ते कचरो तेंचे कितके सांगले तेंचे हातीन नासता. ते लोक सुदरूंक जाय म्हणटा हांव. हितून CM आमी सांगले की पंचान सांगले आमदारान सांगले म्हणजे तेंची रिस्पॉन्सिबिलिटी न्हू ही आमची स्वताची रिस्पॉन्सिबिलिटी म्हणटा हांव. सगळे जाण एकठांय जावन आपले गार्बेज आसूं कितें आसूं गांव नितळ दवरूंक जाय आपलो गोंय नितळ दवरूंक जाय म्हणटा हांव. आनी हांव हे व्हिडिओच्या माध्यमांतल्यान हांव सगळ्यांक सांगूंक सोदता की आपलो घर कसो तुमी निवळ दवरता तसोच आपलो गांव निवळ दवरा. आनी ही बिमारीच्यान आमी आतां दुयेंस सगळे वाडले आहा ते दुयेंस कशें कमी करप आनी कशें आमी हेल्दी रावप ते तुमकां हांव हे सांगून शब्द